सुरेश वरकर. थँक्यू स्पीकर सर. हांव आयज निलेश काब्रालान जे कॉलिंग अटेन्शन मारला तेजेर उलोवपाक उतरल्लो आसा. स्पीकर सर, जशें गणेश बाबान सांगलें की होमलेस कोण हेजो डिफायन जावपाक जाय, जे सर्वे जावपाक जाय खूब गरजेचें आसा. जशें सीएमान पयलीं सांगलें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन, त्या पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक कोणाक घर आसा घर ना, कोण रेंटाक रावता तेंचो सर्वे जावपाचो खूब गरजेचो आसा. कित्याक आयज आमचे तुमकां खबर आसतलें की जॉयंट फॅमिली जाल्ले आसा. एकाचे दोन, दोनाचे तीन जाल्ले भुरगे आयज तांकां दुसरे कडेन वयता रेंटाक रावता. आतां रेंट पासून तुमी पळयला गोंयांत सद्याक रेंटाची रेट जी आसा ती वाडलेली आसा. 6,000 मिनिमम 6,000, 6,000च्या वयर पावल्लो आसा. आतां हितून कशें आसा, हो एक कॉम्प्रेसिव्ह प्लॅन काडपाचो खूब गरज आसा. स्टडी रिपोर्ट जो आतां तुमचो उल्लेख केलो की तुमी तुमच्या मतदारसंघात ते केल्लें आसा, तसो एक स्टडी रिपोर्ट जो ओवरऑल गोंयांत, कित्याक तुमचे कडेन इतली हें आसपाना सगळें गोंयभरान करपाक लागून हो सरकारान करपाक जाय. आनी सरकारान तेका लागून स्पेशल बजेटरी एलोकेशन दवरपाक जाय. आतां हो जो बजेट आसा तितून तितलो फंड एलोकेशन पावपाना. दुसरें आतां कितें जाल्लें आसा, एम्पॅनल एजन्सीज, आतां जशें मिनिस्टरूय म्हणटालो की एम्पॅनल एजन्सी करपाक लागून, आतां ती एजन्सी करता पासून जाल्यार हो आयचो सद्याकचो जो अमावंट आसा तो खूब कमी आसा. तुमकां 1.5 लाख समज आमी रिपेराक दवरता आनी जो रिकन्स्ट्रक्शनाक आमी 3 लाख दवरता. सो हो जो अमावंट आसा तो वाडोवन दिवचो पडटलो. कित्याक समज ह्याच अमावंटाचेर उरलें ना ती घरां रिपेर जावपाक शक्यता ना. कित्याक होच इशू जाता, कित्याक एवरी टायम आमी पळयता आनी कोणाकूय स्कीम अलोकेट जाली तो कितें करता, एक इन्स्टॉलमेंट येयलो मागीर तांकां दिसता ह्या अमावंटान हें जावचें ना रिपेर, सो ते कितें करता, डिले करता. सो स्पीकर सर, आमचे कडेन एकूच डिमांड आसा की हें जें आसा तें वाडोवन घेवचें. दुसरें जें युटिलायझेशन सर्टिफिकेट, आतां एक आमचो सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाक तो मातसो इशू जाता की 4 म्हयन्या भितर युटिलायझेशन सर्टिफिकेट दिवची पडटा. ती वाडोवन 2 वर्सांनी करपाची गरज आसा. हो सोशल ट्रायबलान ते 2 वर्सांचो आसा. आनी एक स्पीकर सर, कितें आसा, आतां सरकार जो हावजींग पॉलिसीज म्हणटा, हावजींग कित्याक हो होमलेस म्हणटा, त्या हावजींग पॉलिसीन हो स्ट्रक्चरल मॅपींग जावपाक जाय की बाबा कोणाक कोणाक आमी हावज दिवंक शकता, कोणाक दिवंक शकना. कित्याक आतां तुमी पळयता आसतना रस्त्यार येता कोण झोपडपट्टी बांदता, स्लम बांदता, तांकां आमी हाडटले ते भायले स्टेटींच्यान येता. तशें जावपाक जायना स्पीकर सर, नाल्यार तो जो पयसो आसा तो मिसयूज जालो. सो ते हावजींग पॉलिसीन हो एक इवॉल्व जावपाक जाय आनी तितून आमकां हो बेनिफीट दिवपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच आतां ऑलमोस्ट 64 वर्सां जालीं आमकां स्वतंत्र जाल्यार. आयज आमकां पासून दूख दिसता की कितलेशे गोंयकार, आतां गणेश बाबान सांगलें, आमकां सांगलें, एल्टनानूय सांगलें 24 घरां सुमार तेंची हितून होमलेस आसा म्हणून. आनी अशें कितलेशे जाण आसतले. कित्याक हो एक खूब इम्पॉर्टंट विशय आसा. कित्याक आतां होमलेस म्हणून कोणाक म्हणटा, जेंचो आज्याच्या नांवार जावं बापायच्या नांवार घर ना गोंयांत, तांकां होमलेस म्हणटा. मात आतां कितें जाता, दुसरे स्टेटींच्यान येता. कित्याक हे कॉलिंग अटेन्शन तितून ते स्पेसिफीक करता की होमलेस कोण हो डिफायन जावपाची खूब गरज आसा. आनी भायले स्टेटींचे समज हांगा येयले ते होमलेस जाले, सो तेका लागून तो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन डेफिनेशन खूब गरजेचें आसा. थँक्यू.